गुड मॉर्निंग. हाय न्हू सगळीं बरी. आमी हाय बरी. बाबा पावोन येयला हांव आतां आनी आतां हांव मेफी वयता मातशें पणजे मातशें चॅकअप रुटीन चॅकअप सो तेका लागून वयताय दोगांय. सो तो आहा न्हू सो तेज बरो वयता आनी दाखयता तुमकां क्लासीस ट्राय कोता. स्पायसी कडी कोता. ओके डिफरंट स्टायल हांव कशी कोता ती तुमकों हांव शेअर कोता. शाक हांवें ऑलरेडी शेअर केलो आहा म्हाज्या चॅनलाचेर सो ते हांव परतून शेअर कोन्ना. सो हांवें स्पायसी मसाला कडी कोता क्रेप्साची. सो ते तुमकों आयज हांव शेअर कोता. ती कशी कोता तितले तुमकां दाखयतले हांव. सो तुमी मुखार चोयाय. ओके कुल्ले हाडलो ते न्हू जिते आहलोले ते तेरीन गरम उदकां घालून तेंकां हें करून ते कितें ते थोडेशे जाले साफ केले उपरांत. सो मागीर सोय घेयल्या, कोरियांडर पावडर घेयला, रेड चिली पावडर, गरम मसाला, ओदी पिठो आनी मीठ. ओके हे फ्रेश कोरियांडर, 2 टोमोटा घेयले, 2 कांदे घेयले. मिरसांग न्हू तुमचे हिसपान घेवपाची. तुमकां तिखसाण कितू जाय कित्याक मिरसांग पिठोय बी घालता न्हू सो तुमगे हिसपान तिखसाण उणी तुमी जाय तितली करपाचें. आनी आलें लसूण आतां मुखार दाखयता. हे आहले इनग्रेडियंट्स कितें लागतो ते. सो तो मुखार चोया हांव कशें कोता ते. ओके न्हू कायल दवरले हांवें तितून थोडेशें तेल घालतलें आनी सगळे इनग्रेडियंट्स घालतलें भाजपाक. ओके सो दाखयता. हे सगळे न्हू पयलीं भाजतलें कांदो, आलें लसूण आनी ग्रीन चिली. ओके पुरा डाला हे सगळे न्हू भाजता कांदो बी पयलीं. ओके आनी हांव न्हू कडी लिव्स घालपा इसरोलें म्हळ्यार दाखोवपा इसरोलें हाडपा भायरतलें. सो आतां मम्मी गेले हाडपा. सो तें बी हाडून तें बी वचून हांव भाजून घेतलें. ओके पयलीं कांदो मातसो भाजून घेता मागीर सोय घालतलें. मातसो भाजता पयलीं मागीर सोय घालतलें. कोकोनट जायगा दोन सोय घायल्याचें. सोय घालून परतून हें बरें भाजून घेवपाचें. ओके आनी मागीर तितून हे सगळे मसाले घालपाचे उतूनूच. मीठ बाकीन उतून घालता मागीर शिजल्या उपरांत टेस्ट करून वयर सकयल करूं जाता. आनी ओके मिरची आतां घालता भाजपा पयलीं दाखोवपा इसरोलें. करी लिव्स भी डालते हैं. ओके टेस्ट अच्छा आता है इसलिए. भाजता आनी मागीर मेळटा तुमकां. मसालो घालता सगळें उड्डी पिठो, गरम मसाला, मीठ, रेड चिली पावडर थोडोसो घायला बिकॉज कोरियांडर पावडर. हे सगळें आतां मातशें मिक्स करपाचें आनी भाजपाचें आनी मागीर मिक्सरार पेस्ट करपाचो. ओके दाखयता. मसालो रेडी हा आतां न्हू तो निवो दवरला. निवो घायला. निवल्या उपरांत उदीक घालून तेगे पेस्ट करतलें. ओके मागीर मेळटा. टोमाट घालता. मसालो वाटून सायडीक दवरला. मसालो घालता सगळो. मसालो घायला आनी तितून कुल्ल्यो घालतले.
इसमें पूरा ये क्रैब जाएगा, फिर गाळता। सो गाळायचे इल्ले उदीक गायला शिजो आनी कोडी मातशी सुबेजू केल्या बरें लागत न्हू, नेक्स्ट या तेका लागोन शिजल्या उपरांत दाखयता। कोरिएंडर घालला आतां, फोटो काडटा आनी दाखयता फायनल कशें दिसता। ताजेचे मागीर क्रॅब स्पायसी कडी रेडी हा। तुमकां बोथ दिसली जाल्यार लायक करा, शेअर करा आनी सांगा कशी दिसली ती। ओके।